कुंकळे नावेली रस्त्यार ट्रकाच्या ॲक्सिडेंटान ड्रायव्हर आनी क्लिनर आगताक गेले। स्पीडीर आशिल्ल्या ट्रकाची विलास सुटली आनी ट्रक व्हरून झाडाक मोखलो। राती सुमार 2 हो ॲक्सिडेंट जाला। कर्नाटका रजिस्टर्ड ट्रक मेंगळूर सावन नुस्तें घेवन मडगांव वटेन येतालो। सेरावली एका बेकायदेशीर बांदकाम मोडले। डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑर्डरी उपरांत डेमोलिशन स्क्वॉडान एक्शन घेतली। फार्म हाऊसाचे नांवां ते बेकायदेशीर बांदकाम केलां। ते शिवाय त्या सुवातेर नाका त्यो बेकायदेशीर आनी गुन्यांवकारी गजाली धरून बुरशेपणाय चलताली म्हूण सरपंच मिडियाक सांगता। कारवाय करतना मोठ्या प्रमाणात पुलीस बंदोबस्त दवरिल्लो। बांदकाम मोडचें म्हूण थंयचो लोक मागतालो। आणि कंप्लेनर आलेले। Who was the complainant? विलेजर्स हय आनी जायते मर्डर बी जाल्ले थिंगा इलिगल एक्टिविटीज जाताल्यो आनी मॅटर पेंडींग आनी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आलो। कोर्टान ऑर्डर फेवर आमच्या वचून दिली पंचायत टू डेमोलिश। किती इन्सिडेंट जाल्ले हेजे पयलीं? हेजे 2 डबल मर्डर जाल्ले आनी तेच्या फाटल्यान आनीकूय एक मर्डर जाल्लो। तेका लागून पंचायत डिसायड टू डेमोलिश। कंप्लेन कितें आशिल्लें बेजिकली ते केले इलिगल एक्टिविटीज कोताय आनी ताणें एन्क्रोचमेंटूय केलो हा जायतो। हय तुमी नोटीस हय आमी नोटीस कोर्टाक गेल्लो। कोण तो पार्टी? सतान कारवालो। घेऊया एक ब्रेक।